इश्यू झाला मागीर कोलाचेर तुमकां हेजेर कितें सांगपाचें? डबल ट्रॅकिंगाचेर कोलाचेर कांयच इश्यू जावना. काँग्रेसी कडेन गोंयान आनी देशभरान खंयच मुद्दे ना. आतांच तुमी पयली आमची आक्रोश रॅली आतांच जाली आनी डबल ट्रॅकिंगाचे जो स्टेटमेंट आमच्या युनियन मिनिस्टरान केला तो काँग्रेस पार्टी खंय तरी एक आयसोलेशनान एक घेता, एक कोलूच घेता. तातूंत भोंवपा लोक म्हणजे ट्रॅव्हल करचे ना लोक, तातूंत भितर टुरिजमाक बरें जावपा ना, तातूंत टुरिस्टांक आमचे खंय वचपा खातीर सवलत जावपा ना. ह्यो सगळ्यो सवलती जातल्यो, तातूंत भितर कोलाचेय जातले. आनी आमचो पार्टी नाल्यार आमचे हे आमी पयलीं पसून आमची मागणी आसा की कितेंय जालें जाल्यार पोल्युशन जावपाक ना, ते धापून वचपाक जाय, ते सील्ड वचपाक जाय. आनी त्या खातीर आमच्या प्रयत्नान म्हाका दिसता खंय तरी आज JSWन व्हडलो डोम बांदिल्लो आसा आनी आज पोल्युशन लेवल आमी कंट्रोलान हाडला. आज खंय तरी काँग्रेसीक खंय तरी कसलेच विशय नाशिल्ल्या कारणान फक्त जो स्टेटमेंट आसा तातूंत भितर तांणी सगळें म्हणिल्लें आसा. ट्रेनीची फ्रिक्वन्सी वाडटली, ट्रेनीच्यो ट्रॅव्हलिंग पॉयंट्स वाडटले, टुरिस्टांक बरें पडटलें, टुरिजम आमची वाडटली. हे सगळें वाडटा आसतना एक कोलाचो इश्यू घेवन ताजेर स्टेटमेंट करप हे चुकीचें आसा. ही काँग्रेसीची पयलीं पसून एक रणनितीच आसा. म्हणजे खंयचीय गोश्ट ही बरी जाता जाल्यार कितें जाता एक कितें आयसोलेशनान काडप ताजो आमचें हें कांय ना. आज आमचे सरकार आनी केंद्र सरकार आनी राज्याचें सरकार आज म्हाका दिसता डबल इंजिनचें जें सरकार आसा तें सगळे जनते खातीर आसा. लोकांक कितें वायट पडटलें ती खंयचीच गोश्ट आज करून आमच्या पक्षानूय करा तुमी आनी सरकारान केल्ली ना आनी हाजेय फुडें करची ना. सगळेच पार्टी ऑपोजिशन आहा तरी सगळ्यांनी ऑपोज केला का? जावं ते आजी जावं गोवा फॉवर्ड जावं सगळे. आज जेन्ना देश इतलो फुडें पावता, आज जेन्ना 4थ्या पांवड्याचेर आनी रोखडोच 3ऱ्या पांवड्याचेर आमचो देश वता तेन्ना असल्यो गोश्टी जावप म्हाका दिसता लाजस्पद आसा. तुम्ही इश्यूवांचेर झगडा, तुम्ही खंयचे इश्यू घेवन झगडात. म्हाका दिसता आज टुरिजम आमची मेन स्टे हें आसा. आमच्या पयलीं मायनिंग आशिल्लें आनी टुरिजम आशिल्ली. आज आमच्या युनियन मिनिस्टरान कॅटेगरिकली सांगला हें टुरिजमाकूय बरें पडटलें म्हणून, जे ट्रॅव्हल करता लोक तांकांय बरें पडटलें म्हणून. आनी सगळें करता आसतना मे बी कोलाकूय हें जाय. बाकीचोय कार्गो आसतलो, बाकीचो कोलूच येता काय कितें? बाकीचोय कार्गो येता, चिप्स येता, बाकीच्यो वुडन चिप्स येता, खुबशे चिप्स येतात. फाल्यां आमी डायवर्सिफाय करून गंव तांदूळ साखर तेंय हाडूंक शकता. सो ते एकाच खातीर वचना. आज जेन्ना आमी ब्रीज आनी रस्ते बांदता तेन्ना लोक फक्त गाडयोच वता काय कितें? ताजेर ट्रान्सपोर्टिंगूय जाता, ताजेर बसूय वता, ताजेर लोक चलतूय वता. सो म्हाका दिसता काँग्रेस पार्टी इज टोटली फ्लेबरकास्टेड आनी तांचे बरोबर ज्यो बाकीच्यो पार्ट्यो ह्यो विधानां करता म्हाका दिसता तांचे कडेन मुद्दे कांयच ना. आज देश आनी आमचो गोंय म्हाका दिसता आमच्या आदरणीय मुखेलमंत्री प्रमोद सावंता अंडर खूब फुडें वचत आसा आनी खंयच्या फुडल्या 27चे स्वप्नां हांकां पडपाक सुरवात जाल्या ती तांची केन्नाच साध्य जावपाना. 27 परत एकदां 27 भारतीय जनता पार्टीचे येवन 4थ्या पार्टी सरकार येता हें तांकांय खबर आशिल्ल्या कारणान खंय तरी वैफलग्रस्त जावन असले स्टेटमेंटां विधानां करतात. तुम्ही मुद्दम तांचे स्टेटमेंट काडून पळयलें जाल्यार तुमकां कळटलें की ताणें करनाका म्हूण सांगिल्लें आपले स्वताच्या खर्चान. परत ते सांगताले आमी आनी इन्व्हेस्टमेंट करूंक शकना म्हणून. खंयच तांणी डबल ट्रॅकिंगा विशयी कोला खातीरूच आमी हाडटले अशें केन्नाच सांगूना. तांणी सांगिल्लें की आमच्या स्वताच्या स्टेटीच्या खर्चान आमी सध्या करूंक शकना. तेन्ना सेंट्रलाकसून सपोज तो फंड येता जाल्यार म्हाका दिसता तशें कांयच प्रॉब्लेम ना. न्ही ओपोज केल्लो कित्याक? आमी खर्च करचे ना म्हणून. आमी ते हाडूंक दिवचे ना नाल्यार आमी करूंक दिवचे ना आमच्या खर्चान, म्हणजे स्टेटीच्या खर्चान आमी करूंक दिवचे ना. आज सेंट्रलूच सपोज सगळें करता जाल्यार म्हाका दिसता कोणाकूच प्रॉब्लेम वचपाक ना. आनी तुमी हांव तुमच्याय माध्यमांतल्यान सगळ्यांक सांगता हो कोल हो एक इश्यू आसा. आज ताणें जे काँग्रेसीन स्टेटमेंट काडला तातूंत बाकीच्यो गोश्टी खंयच ताणें हें म्हणूना. फक्त एक कोल ताणें आयसोलेटेड एक भायर काडला आनी उलयल्या. आज टुरिजम आमकां वाडपाक नाका काय कितें? आज टुरिजम मेन स्टे आसा. आमच्या आदरणीय प्रधानमंत्री आज आमकां वॉटर मेट्रो गोवा टुरिजम डिपार्टमेंटाक दिल्लो आसा. म्हणजे तुमी हांगा वॉटर मेट्रो स्टार्ट करा म्हणून. टुरिजम वाडपा खातीर ट्रेनी ह्यो जावकूच जाय. आज सगळ्या कडेन जेन्ना इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट इतल्या मोठ्या प्रमाणार जाता तेन्ना ह्यो गोश्टी म्हाका दिसता जावप साहजीक आसा आनी सरकार हाजेर योग्य तो तोडगो काडटली आनी फुडें ना. पयलीं पळय टोल ट्रान्सपोर्टेशन कशें जाता आमी म्हणटा आमी पोल्युशनाच्या अगेन्स्टूच आसा. पूण टोल हें करपा खातीर आमी झगडून आज खंय तरी JSWन व्हडलो डोम घालून आसता. तुमी आज पळयलें हांव तुमकां सगळ्यांक व्हरून दाखोवपाक शकता. तातूंत भितर पोल्युशन भायर वचूंक शकना. मे बी 10% खंय तरी वारान हांगाच जातात. पूण पयलीं पळय जातालें तशें जावचें न्ही म्हणून आमी आतां अदानीकूय
सांगला की तुम्ही डोम घालपाय म्हणून आनी सगळ्यांनी सोबत डोम घालून भितरल्या भितर ट्रान्सपोर्टींग सपोज जायत व्यवस्थित सेलिंग जायत जाल्यार म्हाका दिसता पोल्युशन जावपाचो सवालूच ना. आनी कोल हो एकूच हे न्ही, आज कितल्योश्योच गोश्टी आसा तुमकां सांगल्या तशें आमी वुडन चिप्स आसा, गंव हाडूंक शकता, साकर हाडूंक शकता, मूग हाडूंक शकता, कितेंय हाडूंक शकता. सो तें आमी बंद करतले काय कितें? सो ताज्या खातीर ह्यो सगळ्यो गोश्टी जावच्यो पडटा आनी त्यो जाता आसतना म्हाका दिसता सगळ्या गोंयकारांक ताजो फायदो जातलो. तुम्ही पळयतात GNH.